muntian no te bakayon kora ulasani sorbes pora kawakarnat sokya muntian no te bakayon kora sorbes pora chi seva kora anondanta chi bukti kora sol kita gabun pitor sora santo sania te bamukan hallelujah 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 Sokya muntian no te bakayon kora ulasani sorbes pora kawakarnat sokya muntian no te bakayon kora sorbes poram soy eklot selotsenar toam sobaboy to samarnar viswasan yator tache बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोगल भावा भयणींनो, आयज ओळे कुशलकायेन बरोवन आमी दोंगरपूर वाड्यांतलीं भावा भयणां पयलेच फावट आमच्या कपेलांत बागयोन जुजेवाजाची दोबाचीक परब समोर रमता. बागयोन जुजेवाज आमच्या गोंयांच्या पुतान सेवेचें मोन घेवन वेगवेगळ्या सुवातांनी जेजूचो रूपकार जावन ताचो संदेश पाठोवंक वावुरलो आनी आयज आमकां तो सेवेची मनशां जावंक उलो कोत्ता. हें मनान दवरून आमच्या सेवाधर्माचो विशय बागयोन जुजेवाजा भाशेन बोरवाशान बोललेली सेवेची म्हणयारी जावया. आयज आमी आमच्या कपेलाचे उदकावणे कोत्ताना आनी मिसा बलिदानान भोक्तीपणान वांटो घेतना बागयोन जुजेवाजा भाशेन जेजू आमचो सुर्या करूंक आनी आमी ताची चोंदरीम जावंक सेवेचें म्हणयारपण बोरवाशान चलोवंक बापाचो आशिर्वाद आमकां मागुया. आणि ही सुरवातीची उतरां जी आमच्या भयणीन उडकायल्यान ती मनान धरून ह्या मिसा बलिदानाक तयार जावया. साबार तरेन आमी चुकल्या. जेजू सुर्याचो परसोड आमी जावंक कडेक विसरल्या. दूख धरून आनी बोगसणे मागून म्हणया. हांव पातकी सोर पतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन.
देवा खारगां दिवन सगळीं मोहिमा गावुया. मोहिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती तुझ्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोडपोद वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिल वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सौम्या जेसू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमेत जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया. उगीच रावन बाकीवन चुचे वाजाक फुडें घालून आमच्या गरजां पासत मागुया. खरेतपणी आज दोंगरपूर ह्या वाड्यांतल्या दर एका भावा भयणीक दर एका कुटुंबाक तांचे वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद मागता. आनी खरेतपणी जोसफ डिसोजा कांय म्हयने फाटीं सोंपून गेला ताकाय देवान स्वर्गीचें सूख फावो करून खरेतपणी मागुया. देवा तुज्या याज्ञिका बागयोन जुजे वाजाचे देखींत आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमा पर्यान परजोडायले. तुज्या चाकरान देवाचें उतर परगटलें आनी सर्गीचे संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावाट ओदीक ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणाक. आमेन. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरमियस हिल्कियाचो पूत याज्ञिकी गोराण्यांतलो आनातोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सर्वेस्पोराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडूंक उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोपूंक,
सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर हांव आज तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भोक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संसद रितुमेचेर बोलिश्ट जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची संसद सदैव. जबाब: सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. ताच्या घरांत दोन आनी गिरेस्तकाय. ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोखतले. बऱ्या मनशाक काळुकांत उजवाड कसो तो पळजोळटा, कित्याक तो कोणवालो, दोयाल काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब: सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. बरो मनीस दोया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितीकाळी. जबाब: सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस बागी. बागेवन पावलून कुरीतकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सगळे मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालो. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बरोबर हांव जुदेव जालो. समृद्धी खाल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जोरूय हांव समृद्धी खाल ना तोरूय समृद्धी खाल आसलोले परी जालो. तशेंच समृद्धी विरीत आसा तांकां जोडून घेवंक जोरी हांव देवाचो समृद्धी विरीत ना आनी क्रिस्ताचे समृद्धी खाल आसा तोरी समृद्धी विरीत आसलोले परी जालो. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन थारोन जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शिव वर्तमान म्हाका वांटो मेळोवंक शिव वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. उदकाराक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या.
सोम्यान आनीक बियास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोळणेक वावराडी दार म्हूण मागात वचात पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण सोत्राय धरात बोक्षें वो बोती वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसलो जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात तर वावडाड्याक आपलो मुशारो फावो घरां गोरी भोवू नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बोरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणली तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भणीनो आज व्हडा दोबाज्यान आनी कुशालकायेन बागेवंत जुजे वाजाची परब आमी समरमता आमचे गोंयचो आस्कारी तो आनी हे पासत बाबा भणीनो ह्या महान मनशाचें जिवीत आमच्या दोळे मुखार दवरून हो नियाल फुडें व्हरता आसतना दोन महान मनशांचे म्हाका जे तेंचें उलोवप वो तेंचें म्हणणें आसा ताचो उगडास येता पयलीं म्हणणें आसा एकलो महान मनीस म्हणटा लायफ इज सो ब्युटिफूल टू लिव दीस लायफ इज अ चॅलेंज अँड टू मूव अहेड इन दीस लायफ वील बी आ रिवॉर्ड ही एक म्हणणी दुसरो आसा एकलो महान निग्रो सायंटिस्ट तो म्हणटा जिवितान वयस सरूंक तुका जाय जाल्यार तुका 3 पावंड्याचेर तुजें पावलां तुका मारचीं पडटलीं अँड वॉट आर दोज 3 स्टेप्स तो म्हणटा फर्स्ट स्टेप स्टार्ट वेर यू आर टेक वॉट यू हॅव अँड मेक समथींग आउट ऑफ इट ह्यो दोनूय म्हणण्यो बाबा भणीनो बागेवंत जुजे वाजाच्या जिवितान जर आमी धरल्यो तर ताचें जिवीत बारकायेन आमच्या नियाळ करूंक जाता लायफ इज सो ब्युटिफूल टू लिव दीस लायफ इज अ चॅलेंज अँड टू मूव अहेड इन दीस लायफ वील बी आ रिवॉर्ड हें सोद बागेवंत जुजेवाजान आपल्या जिवितान वळखून घेतलें हें सोबीत जिविताचें देणें जें देवान ताका फावो केलें हे देण्या वरवीं तो फुडें गेलो फुडें वता आसतना सगळें ताचें जिवीत सोंपेपणाचें जालें ना लायफ वॉज नॉट बेड ऑफ रोझेस बट देर वर थॉर्न्स इन हीज लायफ अँड वीच मेड हीज लायफ ब्युटिफूल आनी हेकाच लागून बाबा भणीनो आमी पळयता जायते तेणें कश्ट आपल्या जिवितान घेतले कश्टांक फुडो केलो आनी ताचो मुकूट आयज आमी पळयता टू मूव अहेड इन दीस लायफ वील बी आ रिवॉर्ड आनी हो देवान ताका मुकूट फावो केलो बागेवंताचो कितें तरी सोदतालो आपल्या जिवितान स्टार्ट वेर यू आर आनी हें सोद ताणें पुरी केली टेक वॉट यू हॅव आपणा कडेन देवान कितें दिल्लें तें गूण घेवन तो फुडें गेलो आनी मेक समथींग आउट ऑफ इट आनी तेंच घेवन ताणें जायत्या मनशांच्या जिवितान आज प्रभाव घालून जायत्या मनशांक देवाशी वडून हाडली तर बाबा भणीनो आज ह्या महान मनशाचो उगडास करता आसतना पयलो तो म्हाका एक फकत बागेवंत म्हूण हांव ताका मानतालो ताच्या बागेवंतपणाच्या संस्कारणेक हांव श्रीलंकाक बसून गेल्लो पण बाबा भणीनो आयज हांव ताच्या मोगान पडलां आनी कित्याक लागून जाय ही इज अ हिरो फॉर मी वेर आय एम वर्किंग इन माय मिशन्स बाबा भणीनो जायते फावटी आयज म्हाका दिसता बागेवंत जुजेचें जिवीत कशें आसतलें ह्या आधुनीक काळार आयज जायत्यो सवलती आमकां आसा पूण त्या काळार सवलती नासल्यो पण तरीय आसतना ह्या बागेवंत मनशान आपलें कार्य देवाच्या वावरांत
सुरू केल्लें आनी सोंपयलें पासून. आनी देखून बाबा भयणीनो, आज म्हाज्या मिसावान जेन्ना हांव वावर करता थिंगासोर, तुमी घोडयेक थिंगासोर पावले नासतलीं थोडीं जाणां. बाबा भयणीनो, सोंपें न्हय, आगोड वावर. आनी जायते पावटें दिसता की सोडून परत गोंया येवचो. पूण भाग्यवंत जुझेवाजाचें जिवीत नियाळ्ळ्या उपरांत, वाचल्या उपरांत आयज म्हाका 8 वर्सां थिंगा भोगतात. बाबा भयणीनो, तोच जावन आसलो म्हजो रियल हिरो. जायते पावटी आमकां जिवितान आडकोडी येता तेन्ना हांव ताचें जिवीत वाचतां. कशे भाशेन ताणें फुडो केलो काय, कशे भाशेन आयज म्हाका फुडो करूंक जाय काय. आनी हे भाशेन बाबा भयणीनो, आमचो वाठार थिंगासोर गरीब लोकांचो, आदिवासी लोकांचो वाठार. शिकलेलीं मनशां थिंगासोर चड ना शिकलेलीं सुबेज आसात. गरीब मनशां, तांच्या घरांनी बसून एक मूठ मारल्यार तूं भितर पावतलो असलीं तांचीं घरां. पूण बाबा भयणीनो, तांचो भावार्थ कितलो घोट मजबूत आयज तो म्हाज्यान वळखूंक जाता. गरीब मनशां, सादी मनशां, पूण भावार्थान एकदम घोट. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, जायते पावटी म्हाका भाग्यवंत जुझेवाजाचो उगडास येता. ताणें घोडयेक तशेंच ह्या मनशांक थिंगासोर जायते ताणें शिकयलें, जायते ताणें तांकां दिलें. आनी हे तरेंतल्यान देवाच्या मोगाचो उजो ताणें आपल्या उतरांतल्यान, आपल्या कोरनेंतल्यान पेटयलो. बाबा भयणीनो, आज वाचपांनी आमी आयकलां, पयले वाचपान जेरेमियस प्रवादाच्या पुस्तकांतलें हें वाचप आमकां कितें सांगता काय. जेरेमियस म्हणटा, आपूण एक भुरगो, म्हजे कडेन उलोवंक जावचें ना, आडकोड घालता देवाच्या उतराक परगटोवंक. पूण देव आमी पळयता विसलेल्याक सांडिना. देव जांकां विचून काडटा तांकां बळ दिता. ह्या बळान फुडें वचूंक तो तांकां शक्ती दिता. हें सोत आयच्या पयले वाचपान आमी पळयता आनी भाग्यवंत जुझेवाजाच्याय जिवितान आमी पळयलें. कितल्यो आडकोडी ताच्या जिवितान आयल्यो. जायत्यांक ताणें फुडो करचो पडलो, जायतो ताका त्रास भोगचे पडले, मार खावचो पडलो, कुली कसो तो जियेलो, तेच भाशेन पोदेर कसो वावुरलो, जायते ताणें भेस घेतलो. कित्याक लागून? देवाच्या उतराचो प्रचार करूंक जाय देखून. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, देव जांकां विचून काडटा आनी जे मनीस देवाचेर विस्वास दवरून आपलें जिवीत फुडें व्हरतात, ते मनीस सांडनात. तो मागीर पाद्री आसूं दी, माद्री आसूं दी, क्रिस्ती लोक आसूं दी. जर म्हजो भावार्थ एकदम ह्या आमच्या देवाचेर गोट आसा जाल्यार तोच देव आमकां राखता, सांबाळटा. देखून आयचो विशय बसून आमकां सांगता, बोरवाशान भाग्यवंत जुझे भाशेन आमी फुडें गेलीं जाल्यार सेवेची मनशां जावंक आमकां आपयल्लीं आसात. देखून आयच्या शिव वर्तमानान आमी आयकलां, पीक तर खूब आसा पूण वावडाडी थोडे आसात. हें सोत काय? हें सोत? पीक खूब आसा पूण वावराडी थोडे आसात. हांव म्हणटलो आसलो, ना, वावराडी खूब आसात पूण वावर करपी थोडे जाल्ले आसात. एन्ड दॅट इज द रिजन म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, वी शूड थिंक. वावराडी भरपूर आसात पूण वावर करतलो कितले जाण आसात. जावं मागीर तो क्रिस्तांव आमच्या जिवितान, आमच्या क्रिस्तांव लोकांच्या जिवितान पळोवया. आर देर पीपल टू वर्क फॉर क्रायस्ट? आर देर पीपल टू वर्क फॉर आवर चर्च? आर देर पीपल टू वर्क फॉर आवर फेथ? हेचेर आयज आमचो नियाळ करूंक गरजेचो. आनी देखून बाबा भयणीनो, सगलीं आमी वावराडी देवाच्या ह्या राज्यांत. देखून कसो आमी वावर करता आनी कितले हिकमतीन आमी वावर करता हें गरजेचें. आनी देखून बाबा भयणीनो, दुबाव विरयत आयज आमच्या गोंयांत जायतीं आमचीं बाबा भयणां बरो वावर करतात. जायते आमचे पाद्री माद्री बरो वावर करतात. तांच्या बरोबर आमचो लोकूय बरो वावर करतात. हो वावर फुडें वचूंक जाय. आनी देखून बाबा भयणीनो, हो वावर फुडें व्हरता आसतना जेजू आपल्या शिसांकूय म्हणटालो, वो तुमी वावर फुडें वता आसतना कोण आसतले? लांगडेय आसतले आनी थिंगासर बरीं मनशां आसतलीं. देखून थोड्या जाणांक तुमचो वावर पिड्यार करूंक दिवं नाकात. थोडींच जाणां आसतलीं जो वावर पिड्यार करपाची, पूण जायतीं जाणां आसतलीं तुमच्या बरोबर तेंको दिवपाची. देखून हो वावर आमचो फुडें व्हरूंक जाय. देखून जेजू आपल्या शिसांक म्हणटालो, तुमी निराशी जायनाकात. तुमी खाला पडोंक हांव तुमकां दिवचो ना. खंयच्याय घरान तुमी वेशात, कितेंय तुमकां दीत तें खात आनी पियेयात. कोणागेरूय तुमी वयशात जाल्यार तांकां शांती दियात, व तांचेर शांती आसूं अशें तुमचो आशिर्वाद तांकां दियात. बाबा भयणीनो, हो वावर आयज म्हजो आनी तुमचो सगल्यांचो. आनी देखून बाबा भयणीनो, हो वावर आमी करता आसतना
आमकां खूंय वावर करूंक जाय आनी कसो आमचो वावर जावंक जाय ह्याचे दुसऱ्या वाचपानूय आमी आयकलां. सगल्यांक तो सगोड जालो, गरिबा बराबर गरीब जालो, गिरेस्ता बराबर तो गिरेस्तकायेन जियेलो, तेच भाशेन कश्टवतेल्या बरोबर कश्टवलो. तर बाबा भयणीनो, हें जिवीत आमचें सगल्यांचें. देखून बाबा भयणीनो, देर आर नो फेवरेट्स एज सच. आनी ज्यांच्या जिवितान फेवरेट्स म्हणून आसतात जाल्यार देर वील बी नो पीस इन दियर लायफ. पूण जेजू आयज आमकां सांगता की सगल्यांक हांव सगोड जाला. भाग्यवंत पावलूय आमकां तेंच सांगता. देखून बाबा भयणीनो, आमचो वावर तसोच, सगल्या बरोबर आमी जियोपाचो. म्हज्या मिसावांत आयज आमी पळयल्यार आय हॅव टू बी ऑल. थिंगासर गरीबूय आसात, थिंगासर गिरेस्तूय आसात, थिंगासर क्रिस्ती आसात, थिंगासर अक्रिस्ती भाव भयणां आसात. पूण सगलीं आमच्या इस्कॉलांनी येतात, सगलीं आमच्या फिरगोजान कसलोय थिंगासर फंक्शन आसा जाल्यार दे एटेंड. आमी तांकां डिस्पायज करिनात, आमी म्हणना तुम क्रिस्ती हांव न्हू, ना. तीं येतात, शिकतात, अणभवतात आनी मागीरूच तींच म्हणटात, फादर आमकांय तांचे भाशेन कर न्हय. वी ऑल्सो वॉन्ट टू बी बॅप्टायज्ड. हे भाशेन बाबा भयणीनो, आज आमच्या मिसावान वावर फुडें वेता आनी हो वावर फुडें व्हरूंक भाग्यवंत जुझेवाज म्हजो हिरो. तर तोच हिरो आमच्या जिवितान आमी दवरुया. बरो वावर ही आमच्या गोंयांत आमी करुया, आमची पवित्र सभा वाडोवया आनी आज ह्या कॉपेलान भाग्यवंत जुझेवाजाक भेटयल्लें हें कॉपेल, ताकाच आमचो आस्कारी करून बोरवाशान आमची पावलां फुडें मारुया. बोरवाशान आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवया आनी एकामेकाक सदांच हांसत्या तोंडान जेजूच्या मुखामाळोचो उजवाड सगल्यांक परगटूंक ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां देवाचो आदार मागुया. सगळीं उबी रावया. आनी सगळे स्वतांचो उगडास करून व्हडल्या थाड्यान सगळीं म्हणुया. सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत हांवें जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चोडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थांय जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी भाग्यवंत जुझेवाजा भाशेन हिरो जावंक त्या जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक भावार्थाच्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी आपले मुण्यारपण चलयतना भाग्यवंत जुझे भाशेन देवाचे आपोवणेक थीर रावंक आनी सेवेचे मोण आपणावंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी आमच्या देशाचे खाशेलपण उलकोवंक, सगल्यांक एकसारके लेखूंक आनी सोंपेपण फावो करूंक बापाची गोठाय तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आयज आमी भाग्यवंत जुझेवाजाची परब समोरमतना ताचे भाशेन क्रिस्ताक आमी परगटूंक आनी सेवेंतल्यान एकामेकाच्या गोरजांक पावूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. ह्या परबेक हाजीर आसलोल्या सगल्यांक भाग्यवंत जुझेची मोजतीन आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबांत देवान साबार बेसां फावो करूंक आनी सोंपून गेल्ल्यांक सोर्गींचें सूख फावो जावंक बापाचो आशिर्वाद मागुया.
दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. आमची आनी खंय जायती मागणी आसा उगीच रावन मागुया. बापा तुज्याच पुताचो वावर फुडें व्हरूंक तुज्याच पुताच्या मोळ्यांत आमी वावराडी कशें वावरूंक आमकां तुजी कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. उंडो आनी सोरो. मोगाल इश्टानो, बागयोन जुजे वाजाच्या मागण्या वरवीं जेजून कॅन्डी शारान पावस धाडून लोकांची भूक आनी तान भागयली. तोच जेजू आयज ह्या उंड्या सोऱ्या वरवीं आपलें मांस आनी रोगोत आमकां खावंक दिता. तर आमचें बोरवाशेन बोल्लेलें जिवीत ताच्याच हातान ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक भेटोया. ताना तोयर वेळार गायन घेवया C23. Quiero le pico shivauran kata baba aicha disa acha tatan ostirupa Carlo loros boicha foran otam baba aicha disa amche kazi soria rupan Hosmandonia vardananzo aule daito bejoy lolo Boicha foran, otam baba aicha disa amche kachi soria rupa. म्हज्या भावा भयणांनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पदवीदार आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या बाकीवंताच्या जुजेवाजाच्या उगडासाक हो योद्न समर्पून तुजें थोरपण आनी आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उपाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समोरपूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vartaco good porcotuya. Somia Jesu ami hondo kadao. Ani ekal chitre piego. Title moti tu vai povan Jesu. Ami tu chembo porcota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप आमच्या गोंडी बापा, सिमांव आमच्या आदारी बेसपा आनी सगळे योजनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकराची, लुईसाची, आमच्या वॉल्टराच्या बापायची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय, जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जा. पुनर्जिवंतपणाचो वरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माई सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पोती, भाग्यवान दोन मृतांक, भाग्यवान जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजीच महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेसून आपलो वावर मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सगळ्यांक आपयल्यान. भाग्यवान जुजे वाचन ताची निमणी उतरां जी आमी करचें आसलें तें तर आमी करिना, निमण्या मोरच्या वखदार तें करूंक जावचें ना. आमकां वावराडी कशें आपयल्यात, हो वावर आमी उमेदीन करूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी,
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटूया. देवाचे शेल्ये संसाराचे वाकाटेले आमची काकूत को. देवाचे शेल्ये संसाराचे वाकाटेले आमची काकूत को. देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती होच तो आमचो सोमी. आपलो वावर फुडें व्हरूंक आपल्या मोड्यांत वावरूंक तो आमकां आपयता. ताच्या उल्याक खंय म्हणून वावुरतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमकां फावो जाली एरूय देणी वांटून आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता कोरी भाव भयण सगळीं मोगा वांटप जाता मिसान चोडटा घरान चलता गांवान दोमदोम उसले बेटोळेचो उजवाड आमच्या जिविताचो जाता पृथ्वीर साक्षी दिवो जाता स्वर्गार संतोष तुजो भुकेक लागून पिडेक लागून बाबोय रोटात दुखीन मोडून चलया आमी संवसार फुलो दुखा पुसूंक गरजे नेसूंक बरगा जाची धुली पेटून
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, बागयो जुजे वाजान तुजी आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वासीपणान सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोशाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावा भयणांची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं बसुया. सगल्यांक तुमकां पळोवन हांव खुशाल जाता आनी आमच्या कॉपेलाच्या कॉमिटीच्या नांवान आनी आमच्या वाड्यांतल्या सगल्या बाबा भयणीच्या नांवान जिजमासणीचीं 2 उतरां उलोवंक म्हजें काळीज खूब संतोसता. आमकां दोंगरपूरच्या भावा भयणांक कॉपेल नासलें. आमच्या वाड्यार एक खुरीस आसलो. थंय आमी वर्साक एक पावट मीस कोत्तालीं आनी तेस कोत्तालीं. तो जागो घेवंकूय आमी खूब वावुरलीं, पूण देवाची येवजण वेगळीच आसली. आनी आयज देवाचेच येवजणेन आनी जायत्या बऱ्या देखणाऱ्याच्या आदारान आमच्या वाड्यार भागीवंश जुजे वाजाच्या मानाक भेटयलेलें एक सोबीत नवें कॉपेल आमकां फावो जालें. देखून हांव पयले सुवातेर देवा बापाक आर्गां दितां आनी देवाचे उपकार आठयतां. हें कॉपेल बांदपाचे कामाक पयलें पावल आदल्या पदवीकारान फादर पॉलीन मारलें. देवान हांगा भागीवंश जुजे वाजाचें कॉपेल बांदूंक ताचेच मनान घातलें. आमचे लागीं चड दुडू नासले देखून आमी फाटीं फुडें सोदतालीं, पूण आमच्या आदल्या पदवीकारान आमच्या हातान दुडू नासतना पर्यंत हो वावर हातान घेतलो आनी आयज तो पुरो जालो. फादर पॉली, दोंगरपूरच्या भावा भयणाच्या काळजान सदांच तूं आसतलोय आनी आमच्या मागण्यांन आमी तुजो सदांच उगडास करतलीं. आमी आमचो आदलो खुरीस आसा थंय एक ल्हान कॉपेल बांदूंक फुडें सरलोलीं, पूण थंय जायत्यो आडकोली येवंक लागल्यो देखून आमी ते सोडून दिलें आनी शेकी सर्गेस जेजफ फादर वॉल्टराच्या बापायचो आयज हांव उगडास करतां. ताच्या घरच्यांनी आपली सुवात आमकां दिवन कॉपेल बांदपाक नेट दिलो. ताचे आनी ताच्या कुटुंबाचे हांव उपकार आठयतां आनी देवाची साबार बेसावां हांव मागतां. म्हजे खेरीत दिनवास आमच्या गांवच्या सरपंचाक भाव जेजफ सुकेरा आनी ताचे टिमीक हांकां देवान ताका आनी वावर करूंक आनी आयज कसो वयसून काडलो आनी ताणें सगलो कॉपेलाचो भार आपल्या भुजार घेवन आमकां हें सोबीत सुंदर कॉपेल बांदूंक जायतो आपलो आदार, वेळ आनी दुडवांचो तेंको दिलो. आपल्याच वाड्यार कॉपेल बांदलोल्या परी ताणें व्हडे एकमतीन आनी व्हडे जबाबदारीन हें कॉपेल उबें केलें. आमचे हात मोटवे पडटाले आनी आमचे लागीं दुडू आसल्यार पर्यंत हें जावचें नासलें. तो हो कॉपेल उबें करूंक रातीचो तशेंच दिसाचो येवन खूब वावुरलो. आदल्या पदवीकारा सांगाता तो हांगा आयलो आनी रोखडोच हो वावर ताणें सुरू केलो आनी भागीवंश जुजे वाजाच्या फेस्ताक हें कॉपेल उबें करूंक ताणें लोकांक उतर दिलें आनी ताणें तें पाळलें. आमी तुजी काळजान थावन आभार मानतां आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुजेर मागतां. जेजफ, तुमकां आनी सरपंच म्हूण न्हय पूण तुमी आमच्या वाड्याचे इश्ट कशे आनी आमच्या दोंगरपूर फामिलीचे वांगडी कशे वावुरलो देखून तुमचे आमी काळजांतान उपकार आठयतां. तुमी नासल्या जाल्यार आमच्यान इतलें सोबीत कॉपेल बांदूंक जावचें नासलें. तुमच्या आनी तुमच्या कुटुंबा पासत आमी सदांच मागतले. देवान तुजेर आपलो
भरपूर आशिर्वाद घालूंक तुमकां दिनवासताना सगळे आमचे दिनवास आमच्या आतांच्या पादवेकाराक फादर मारियान आनी फादर पॉली तशेंच आमचे पातकुरांक आमचो फादर पिटर मार्टीन फेर्नांडीस खेर दिनवास जोवीत डिकोस्टा फादर कॉन्स्टान्सियो फादर जेन्सी आनी फादर वेलन्सन आनी तसोच आमचो दामावसान येयलोलो फादर पिटर म्हजे खेरीत दिनवास आमच्या वाड्यांतल्या भावा भयणांक तांणी आमकां कॉमिटीच्या वांगड्यांक जायतो तेंको आनी आदार सहकार दिलो ह्या कॉपेलाच्या वावरा खातीर तांणी देवा लागीं मागलें आनी आयज आमचें मागणें देवान पुरयें केलें दिनवासता तशेंच आमचो सालीस आमचो एशली आनी गॉडवीन हेंच्या वखदार येवन आमकां जायतो ताणें आदार दिलो हें काम बरे भाशेन जावं तशेंच दिनवासता विसरूंक जायना केन्नाच सिरील आमच्या भावाक हेंच्या वखदार उलो मारल्यार धांवन येतालो रात पळय नासतना देनपार सकाळीं आनी हो लायटीचो वार ताणें बरे भाशेन केलो ताचेर देवाचो आशिर्वाद मागता म्हजे दिनवास आमच्या गांवच्या भावा भयणांक एक समुदाय कशी वावरून पयलेच फावट हांव पळयतां केन्नाच आमी पळोवंक नासलें इतलींच भाव भयणां आपलें घर दार उक्त्यान धरून सगळीं आमी वावर करून आमकां हातून आदार दिलो आनी आयज हें सुफळ जालें दोरगेच्या बापा कोणें मागता तुजे शुभ आशिर्वाद घालून दिनवासता कोणाक चुकलां जाल्यार देव बरें करून भाव क्रुजान सगल्यांक दिनवासल्यांत ओके हांव चड वेळ घेयना आनीक पावटी सगल्या यादनिकांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आनीक पावटी हॅपी फिस्ट हांव आयला तेन्ना जुनान 2 तारखेर दोंगरपूर आयलोलो क्रुजाक भेट करूंक आनीक ताचे उपरांत मागीर चडसो पावूंक ना फकत आनीक कोमयाव घेवन क्रिस प्रसाद 2 पावटी आनीक फादर वॉल्टराच्या पायक 1-2 पावटी मेळूंक आयिल्लो आनी पावूंक ना आनी कारण म्हणल्यार हांगासर कॉपेल नासलें दुसऱ्या वाड्यांनी कॉपेलां आसा म्हणटकूच थंयसर समुदायीक वो कित्याक पावताले दोंगरपूर पावनासलें पूण आयज देवान हें फावो केलां देखून खेरीतपणी देवाक दिनवासता आर्गां दिता सोबीत सुंदर ओके क्रुजान आमकां ऑलरेडी सांगलां जायत्यांनी आदार दिलोलो आसा आमचे पयले सुवातेर पादेकाराकांतल्या फादर पॉली ओके ताच्या मार्गदर्शना खाल बरे भाशेन जालां तुमी तर बारीक पळयलां जाल्यार बरीं चित्रां आसात देराचेर बसून सुर्या चोंद्रीम आसा हांव नकळो तुमी नदर मारल्या जाल्यार सजमल्या जाल्यार हय जेजू सुर्या आपूण चोंद्रीम ओके दाराचेर आसा ही आयडियार फादर पॉलीची ओके म्हणटकीर बरें चिंतून बरे भाशेन केलां म्हणजे फकत एकूच मागणें देवान आमकां दिलां आतां उदीक करून दोंगरपूरच्या भावा भयणांनी सगळ्यांनी हांगासर एकठांय जावचें रेगुलरली ओके हे देवळ्या म्हाका दिसता हें पुरो आमच्या वाड्याक हें पुरो फावो तितलें येवचें नाजाल्यार येयना जाल्यार ते गोडेक मागीर गोयरूम येतलो आनी मागीर गोडेक जावचें ना पूण येतली म्हण हांव सजमतां आनी आस बाळगिता म्हाका बरोवसो आसा येतली आनी आमची समुदाय उदीक मजबूत जातली आनी आमी जायतें करतली आमची म्हण हांव जाणा ओके देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं दिनवासता जोजफ सिक्वेरा हांव जाणा फाटीं आयिल्लो तेन्ना बीन जायतो वावुरला आनी ताचेर सगळीं पंचायतीन वावुरतली जायतीं जाणां आसात थोडीं पडयल्यांत हांवें सगळ्यांक दिनवासता देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं तुमी न्हूच फकत पंचायतीचोच वावर पडयना पूण तुमी उदारपणान दुसऱ्याय धर्मा वाटेन वावुरतात देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं क्रूज ताकाय दिनवासता तोय हारपीट जातालो वयर सकयल ताणें उरलेल्यांक दुसऱ्यांक सगळ्यांक दिनवासल्यात दिनवासता खेरीतपणी आमची फादर वॉल्टर ताची आवय क्रिस्पीन आनी ताचे घरच्यांक तांकां दिनवासता ताणें उदारपणान दिलां आनी ताच्या बापायचो एक सपन आसलें हांगासर हें करूंक ताणें उदारपणान हो जागो आमकां समुदायक दिलो म्हाका बरोवसो आसा आनी हांव सारको देव ताकाय आतां वयर स्वर्गार जागो दितलो म्हूण जाणा ताणें हांगा तर संवसारान इल्लो जागो दिलो आपलो देव ताकाय स्वर्गार जागो दितलो आनी जुजे वचा बरोबर तो थंयसर आसा देवाक रूप रूप पडयता वाकाणटा म्हूण हो म्हजो बरोवसो म्हाका सांगता ताकाय हांव स्वर्गीचें सूख मागता आनी तुमकांय आनीक फावटी सगळ्यांक वाकाणटा बरे भाशेन एकवटान वावुरतात देखून सगळीं उबी रावया
आमी कितें आशिर्वाद घेतले दर मागण्या फाटल्यान आमेन आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर बुजवणीचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपल्या सवस्कायेन तुमचें जिवीत भरूं. आमेन. सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाटावूं आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान थीर करूं. आमेन. भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी फळादीक करून सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया U35.